आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं हें आसा राजेश वजरीकार हांणी बरोवन धाडिल्लें उत्तर जिल्लो वार्तापत्र. वाचपी आसात उल्हास नायक. सांखळी बाजार वाठारांत भोंवपी रस्ताद आनी बेवारची गोरवांचो बंदोबस्त करपा खातीर सांखळी नगरपालिका कटिबद्ध आसा. येणाऱ्या कांय म्हयन्यांत सांखळी शहरांत रस्त्यार भोंवपी बेवारची गोरवां दिसची नात अशें मत नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हिणें उक्तायलां. पत्रकारांक म्हायती दितना नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हिणें सांगलें की सांखळी बाजारांत कांय म्हयने आदीं रस्त्यार गोरवांचें प्रमाण वाडिल्लें. बाजारकार तशेंच वेपाऱ्यांक आनी वाहन चालकांक खूब त्रास जाताले. ह्या रस्त्यांत गोरवांक लागून अपघात घडटाले. ह्या गजालीची दखल घेवन सांखळी नगरपालिकेन रस्त्यार भोंवपी गोरवांच्या आड मोहीम उगडली आनी रस्त्यार दिसपी बेवारशी गोरवांक धरून तांकां सिकेरी तशेंच हेर सुवातांनी आशिल्ल्या गोशाळांनी व्हरपाची तजवीज केल्या. गोरवांच्या मालकांनी तशेंच नगरपालिका वाठारांतल्या लोकांनी हे येवजणेक हातभार लावन सांखळे पालिकेक सहकार्य करचें अशें आवाहन नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हिणें केलां. दिवचल पालिका बाजारांत जावपी चोरयांचें प्रमाण लक्षांत घेवन दिवचल नगरपालिका आनी दिवचल पोलीस स्टेशन यांच्या संयुक्त जोड पालवान खास मोहीम राबयल्या अशी माहिती नगराध्यक्ष विजय नाटेकार हांणी दिली. श्री नाटेकार हांणी सांगलें की दिवचल नगरपालिका बाजारांत फाटले कांय म्हयन्यांत चोरयांच्यो घडणुको अदीं घडत आसात. CCTV कॅमेरान चोरी करतना सांपडटात, पूण चोरयांचें प्रमाण अजून फावते प्रमाणांत कमी जावंक ना. हाका लागून दिवचल पोलीस स्टेशनच्या सहकार्यान दिवचल नगरपालिकेन एक खास येवजण आंखल्या आनी फाटले कांय म्हयन्यांत ताका बरो प्रतिसाद मेळटा अशें नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकार हांणी सांगलें. दुकानदारांनी तशेंच नागरिकांनी आनी वेपाऱ्यांनी चोरयांचें प्रमाण टाळपा खातीर सतर्क रावपाची गरज आसा. गरज पडटा तेन्ना दिवचल पालिकेक आनी पोलीस स्टेशनाक सहकार्य करपाची गरज आसा अशें नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकार हांणी सांगलें. रवींद्र भवन सांखळी आनी गोवा यूथ कॉपरेटीव मल्टीपर्पज सोसायटी हांच्या जोड पालवान सांखळीच्या रवींद्र भवनांत आयुश्यावर बोलुकाई ही कार्यावळ जाली. हे कार्यावळीक कवी गीतकार संदीप खरे हांणी बरयल्ल्यो कविता गायक आनी संगीतकार डॉ. सलील कुलकर्णी हांणी गावन सादर केल्यो. हे कार्यावळीक व्हड संख्येंत संगीत रसीक हजर आशिल्ले. पुराय गोंयांत जावपी नाताळाच्या सणाच्या फाटभुंयेर दिवचल तालुका वाठारांत नाताळाची जय्यत तयारी सुरू आसा. दिवचल तशेंच सांखळी भागांत आशिल्ल्या ख्रिश्चन भावांनी आपापल्या घरांचेर लायटीची रोशणाय केल्या. दिवचल तालुक्यांत नातालाच्या निमतान धार्मीक, सांस्कृतीक तशेंच स्पर्धात्मक कार्यावळींचें आयोजन केलां. इतले मजगतीं सांखळी मतदारसंघाचे तशेंच मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, दिवचल मतदारसंघाचे आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये आनी मये मतदारसंघाचे आमदार प्रेमेन शेट हांणी आपापल्या मतदारसंघांतल्या भावा भयणांक नाताळाची परबीं भेटयल्या. हालींच जाल्ल्या जिल्लो पंचायत वेंचणुकेंत दिवचल म्हालांतल्या 4 जिल्लो पंचायत मतदारसंघांत भाजपच्या उमेदवारांनी जैत मेळयलें. लाटंबरसे मतदारसंघांत पद्मा करमळीक, मये जिल्लो पंचायत मतदारसंघांत कुंदा मयेकार, कारापूर सरवण मतदारसंघांतल्यान महेश सावंत आनी पाळी मतदारसंघांतल्यान सुंदर नाईक हांणी जैत मेळयलें. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, मयेचे आमदार प्रेमेन शेट आनी दिवचलचे आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये हांणी सगळ्या मतदारांचे उपकार मानले. भारत विकास परिशद आनी हर घर सावरकर समिती पुणे हांच्या संयुक्त जोड पालवान दिवचले हांगासर श्री छत्रपती शिवाजी महाराज शाळा संकुलांत स्वातंत्र्यवीर सावरकर हांचेर बरयल्ल्या लेखनाचेर आधारीत एक खास कार्यावळ जाली. ह्या सुवाळ्याक मानाचे सोयरे दिवचलचे आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये, मयेचे आमदार प्रेमेन शेट तशेंच दिवचलचे नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकर हजर आशिल्ले. श्री सात्यकी सावरकर हे मुखेल वक्ते म्हूण हजर आशिल्ले. आनी इतल्यान श्री राजेश वजरीकार हांणी बरोवन धाडिल्लें हें उत्तर जिल्ल्याचें वार्तापत्र सोंपलें. वाचपी आशिल्ले उल्हास नायक. नमस्कार.